फायनली सरकार आमीच न्हू. आनी सरकारान विचार घेतना करतना चिंतपाक जाय की आमी कितलो तेंप आनी असले वस्तू इलिगली चालूच दवरतले. आनी कोण लिपोन धंदो करता, कोण माडा पोनाक ते सायडीन अशें कितें पड्डो घालून करता. तांकां ओपनली करूं न्ही, तशें कांय ना. हांव उलयतां हिंगा खाली एकूच माध्यमांतसून जीएसटी ताका लागत जाल्यार कोण ते 100रांक 12 रुपया, 12 रुपया सरकाराच्या तिजोरेन येतले. सो हितून खुबशे लोकांनी विचार करपाक जाता, इंडस्ट्रीच्याय लोकांनी प्लस सरकारान. हांगा करीत जाल्यार म्हाका दिसता सरकाराक फायदो जातलो. लोक जे आयज इलिगल म्हणटा तो लिगल जातलो. चोरया करता पळय ते ओपनली जातले. अंडर लॉटरी सिस्टम, लॉटरी हितून करता. लॉटरी अशें म्हणूंक जायना ताका. It's a daily number. Number खंयसून येता तो हांव नको, बट सरकाराच्या तिजोरेन ते 12 रुपया येवनी हें म्हाजें हें आहा इंटेन्शन. सीएमा कडेन कितें तरी उलोवप जालां? एकदां जाला उलोवप आनी एकदांय जातलें. See, there are some people who don't want it to be legalized, some people want it to be legalized. So I am one of the person who want it to come under the purview of law. CM. Whether you call it legal or illegal, एकदा तूं जीएसटी ताका लागलो जाल्यार तो लिगल जालो. ते कोण घेता पळय तेणी जीएसटी आमकां फारीक करप, आनी कांय ना तें. Been criticized for this statement from I am people. I will get criticized. I am getting criticism for everything. कचरो काडितूय जाल्यार क्रिटिसिजम, ना काडितूय जाल्यार क्रिटिसिजम. कोण म्हणटा म्हाका गार्बेज मंत्री, कोण म्हणटा आनी कसलो. अरे बाबा. Your firm on your decision. म्हाजें इंटेन्शन कितें आहा, इन शॉर्ट, तुमचे कडेन जायना लिगल जाल्यार बंद करा न्हू तो. सीएम सीएम थोडो म्हणटा. सीएम म्हणटा रेवेन्यू बरो येतलो म्हणटा, पण आतां कितें आहा, सद्या आमकां इकॉनॉमीक क्रायसीस जाल्या म्हणून हे सगळे टायट करप असोय प्रश्न येता. लोक म्हणटले, थोडे जाण जे आहा म्हणटले हे आमच्या आतां पोटाचेर येयले. जे ह्या धंद्यान आहा हो कोण तरी काम करता, मडकेचे स्लीप बरयता, तो ताका डेली वेज मेळटा, ताका दिसाक पयशे मेळटा. तेंचो धंदो आमी बंद करूंक सोदिना, पूण हांवें इतलेंच म्हटलें की let it come on in the purview of law.